देव बरो दीस दिव भुरग्यांनो भुरग्यांनो, तुमकां काणयो आयकुपाक आवडटा न्ही? आतां टीव्हीचेर महाभारत ही एपिसोड चलता, ती तुमी पळयता आसतली न्ही? तर तातूंतलीच एक काणी तुमच्या बुकान दिल्ली आसा, पार्ट 5 दुश्ट दुशासन। ही काणी आतां हांव तुमकां सांगतां। आमच्या भारत देशांनी खूब पयलें ल्हान ल्हान अशें राज्य आशिल्लीं, आनी त्याच राज्यांतलें एक आशिल्लें हस्तिनापूर, एका राज्याचें नांव आशिल्लें हस्तिनापूर। आनी ह्या हस्तिनापुरान दोग जाण भाव आसले, एकलो धृतराष्ट्र आनी दुसरो पंडू, हे दोगूय राजाचे चेडे। धृतराष्ट्र हो व्हडलो आनी पंडू धाकटो, पूण धृतराष्ट्र हो जल्माचोच म्हटल्यार पयलीं पासूनच न्ही कुड्डो आशिल्लो। तांचो बापूय मरतकूत पंडूक ते राज्य चलोवचें पडलें, कित्याक तर व्हडलो पूत कुड्डो आशिल्लो। आनी धृतराष्ट्राक 100 चेडे आनी 1 चेडूं आशिल्लें, आनी पंडू हाका 5 चेडे आशिल्ले म्हूण तांकां पांडव म्हणटाले, आनी धृतराष्ट्राचे 100 आशिल्ल्यान ताका कौरव म्हणटाले। तर कौरव आनी पांडव दोगूय काजन ब्रदर्स, एकठांय शिकताले, एकठांय खेळूंक वताले। पांडवांचो भीम, धर्म, भीम, अर्जून, नकुल आनी सहदेव हे पांडव। तातूंतलो भीम जो आशिल्लो तो खूब मस्तो आसलो, ताका ताकद खूब आसली। ताका एक वायट संवय म्हळ्यार तो वेगळीच दुसऱ्याचे वाटेक वयतालो आनी मागीर झगडटालो, पूण मनान मातो खूब बरो आशिल्लो। पूण जे दुर्योधनाचे हे दुर्योधन आनी दुशासन आशिल्ले न्ही, तांकां ताचो हो स्वभाव आवडनाशिल्लो, तो तांकां तांच्या मदीं नाका आशिल्लो। म्हणून एक दीस ह्या दोगांयनी दुर्योधन आनी दुशासनान मेळून वनभोजन म्हळ्यार रानान पिकनीक करप, रानान वचून खेळप, जेवप, खावप अशें करपाचें थारायलें। आनी ते रानान वनभोजनाक गेले, थंय जेयले, खाल्ले, दनपारचे बरें खेळ्ळे आनी न्हिदले। पूण हें वाडपाचें काम दुर्योधन आनी दुशासन हांणी आपणें केलें, कित्याक खबर आसा तुमकां? आयकात फुडें। भीम न्ही, ताका खूब खावपाक जाय आशिल्लें, तांच्यांनी सगळ्यांक वाडलें, भिमाकूय वाडलें, आनी जो निमाणो लाडू आशिल्लो न्ही वाडपाचो, तातूंत वीक घातलें, वीक म्हळ्यार पॉयजन मिक्स केलें आनी तें भिमाक दिलें। भीम खादोळो, ताका खूब खावपाक जाय, खादोळो म्हळ्यार खूब खावपाक जाय। ताणें तो लाडू रोखडोच खाल्लो। सगळें जेवण जातकूच मातशें न्हिदपाक गेले, परतून उठून खेळपाक गेले, पूण भीम उठलो ना। कित्याक खबर आसा तुमकां? ताका कसलो लाडू दिल्लो कितें मिक्स करून? पॉयजन, वीक न्ही, ते विखाची बादा ताका जाली, वीक ते लाडवांतले ताका लागले आनी तो न्हिदून उरलो। सगळे जाण न्हिदून उठून खेळून गेले आनी मागीर परतून न्हिदल्यार ते पळोवन हे दोगूय जाण, दुर्योधन आनी दुशासन, हांणी भिमाक घट्ट दोरयेन बांदलो आनी उदक व्हांवता ते न्हंयेन म्हळ्यार रिवरीन व्हरून उडयलो। सगळे घरा आयले, फांतोडेर उठून तो घरा गेला, भीम घरा गेलो आसतलो अशें भिमाच्या चारूय भावांक दिसलें। ते घरा आयले, घरा येवन पळयत जाल्यार भीम घरा पावकूच ना। आतां ते भियेले, सगळ्यांक हुस्को जालो। तांची आवय, पांडवांची आवय कुंती, तीय भियेली। तिणें आपल्या मनशाक, तिचो एक मनीस आशिल्लो तिचें काम आयकुपी विदूर, ताका आपयलो आनी कितें करुया तें विचारलें। ती भियेल्ली तेन्ना त्या विदुरान तिका भिवूं नाका, तो घरा येतलो अशें सांगून धीर दिलो। आतां हे सायडीन रिवरीन उडयल्ले, न्हंयेन उडयल्ले, तें कितें घडलें? भीम ते न्हंयेंतल्यान व्हांवून गेलो आनी सोर्पांच्या राज्यान पावलो,
नाग लोक म्हणटात ताका, नाग लोकांत पावलो आनी थंय सगळे स्वरूप स्वरूप कितें करतात जावता न्ही, तर सर्पांनी ताका घास मारले, सगळ्याक घास मारले भिमाक. आतां भिमांक सर्पांनी घास मारले, सर्पान घास मारले जाल्यार कितें जाता, सर्पाचें वीख चडटा न्ही आनी मनीस रोखडो मरता. पूण भिमाचें कितें जालें, भिमान विकाचो लाडू खाल्लो न्ही, भिमाच्या आंगान पयलेंच लाडवांतलें वीख आशिल्लें आनी आतां कसलें वीख, सर्पान चावलें तें वीख, दोनूय विखां मिक्स जालीं आनी अशें म्हणटात की विखान वीख देंवता. तर लाडवांतलें वीख आनी सर्पान चाविल्लें तें वीख जाल्ल्यान ताचें वीख देंवलें. ह्या नाग लोकांनी सर्पाच्या राज्यान तेंचो सर्पांचो राजा आशिल्लो ताचें नांव वासुकी, ताणें भिमांक एक वखद दिलें आनी त्या वखदान भिमाचें बळगें म्हळ्यार शक्ती ताका आनीक ताकद मेळ्ळी, पयलींच ताका ताकद आशिल्ली आनीक ताची ताकद वाडली. हें वखद कोणें दिलें, सर्पांच्या राजान, कोण तो नांव कितें, वासुकी, आनी तातूंत भिमाचें बळगें म्हळ्यार शक्ती आनीक वाडली. उपरांत तो भीम नाग लोकांतल्यान सर्पांच्या राज्यांसून आपल्या घरा आयलो. सगळे भिमांक परतो आयला तो पळोवन खूब खोशी जाले आनी होच भीम फुडाराक फुडें महाभारत झुजान म्हळ्यार झगड्यान महाभारतान झूज दाखयता पळयला न्हय तुमी, तर ह्याच भिमान ह्या दुशासनाक मारलो. कित्याक मारलो तें तुमी एपिसोड पळयता न्ही तें तुमकां कळटलें, भिमान दुशासनान कित्याक मारलो तो. अशे तरेन दुशासनान केल्ल्या कर्माची फळां ताका भोगची पडली, ताका लागून आमी कोणाचेंच केन्ना वायट चिंतूंक जायना. जे वायट करता ताका केन्ना ना केन्ना भोगचेंच पडटा. समजलो न्ही पाठ, बरे तरेन घरा वाचात आनी हीं नवीं उतरां दिल्या तीं बी शिकात, ताचेय अर्थ बरयात. देव बरें करूं.